आताच 5:30 सुमार चर्ची सुमार एक झाड पडले आणि आमच्या गुड लकान म्हणटा तशें कोणाक हानी जावना, कोणाचेर ते पडूना. ही सगळी एज ओल्ड ट्रीज आसा जी एक एक करून आमी 1 म्हयनो जाले आमी ट्रिमींग करताले आनी ट्रिमींग हो 1 म्हयनो चालू आशिल्लो. पूण थोडी झाडां इतली पोकळ जाला की भायल्यान कळना आनी सगळीं झाडां मारपूय शक्य जायना. जो पर्यंत फॉरेस्ट आमकां परमिशन दिना तो पर्यंत आमी खंयच्याय झाडाक मुळांसून मारप योग्य जायना. सो आमी सगळीं वास्कोंतलीं झाडां ट्रिमींग करतालीं. आजूच म्हजी बायल आनी कॉन्सिलर सिटीची आदली ती बाजारान म्हणजे वेजिटेबल मार्केटा कडेन हे करताली आनी अशें करून टोटल आमी सगळे कडेन पळयतात की ही झाडां जी सामकीच ओल्ड जाला जी एक एकदां कळना आमकां ती कोलॅप्स जाता. म्हणून म्हाका आज खूब बरें दिसता की आमचे फायर ऑफिशियल्स पसून रोखडेच आयले आनी सगळ्यान बरी आमी सदांच डबल इंजीन सरकार म्हणटा. त्या डबल इंजीन सरकाराची देण जो तो ब्रिज आशिल्लो आमचो अंडरपास जो केला ताच्या थ्रू ती एक कांय ना म्हणल्यार 15 मिनटां भितर हांगा पावपाक शकली. दाबोलेसून ती भायर सरली आनी 15 मिनटान हांगा पावली. दिस इज द वर्क ऑफ डबल इंजीन सरकार विच इज हॅपनिंग ऑल ओवर द कंट्री एंड इन वास्को. त्या खातीर म्हाकाय खूब बरें दिसलें की आज खंय तरी त्या ब्रिजाचो खऱ्या अर्थान यूज जालो आनी रोखडेच फायर ऑफिशियल्स येवन आमच्या म्युन्सिपालिटीचो स्टाफ येवन तांणी ही झाडां इमिडिएटली कापली. हांव लोकांय कडेन विनंती करता दोग्यांनी पावस आसलो जाल्यार तुमी चड करून झाडां कडल्यान वचपाचो एवॉयड करचे. खंय तरी सावळेक मातशें रावन हें करचें कित्याक एक एकदां वारो आनी पावस जेन्ना आसता तेन्ना झाडां कोलॅप्स जावपाचे चान्सीस आसतात. आमी आनी आमचो स्टाफ आमी 24 आवर्स लोकांचे सेवेन आसा आनी खंय अशी घडणूक घडली जाल्यार इमिडिएटली आमी पावन ट्रॅफिकेक जावन नाल्यार लोकांक हानी जायना अशें आमी पळयतात. देव बरें करूं.